CRZान जितकी घरां आहा ती इरेग्युलर आहली. म्हणजे कोणे आपले एक्झिस्टिंग घरा त्याच्या सायडीक ने घर बांधले. ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट म्हणून ते आहा थिंगासरूच आहा फिशरमॅन, टॉडी डेपरो आनी कोण कोण कितलेच आहा लोक. तेणी आपली जेन्ना घरां गोंयकार तेणी घरां आपली जेन्ना बांदली CRZान 2011 नोटिफिकेशना प्रमाणे ती सगळी घरां जी आहा ती रेजिडेन्शियल जी हावजीस आहा ती रेग्युलरायज करचे म्हणून एक ऑर्डर दिल्ली आहा. तितून खूब लोकांनी घातले रेग्युलरायजेशनाक इन CRZ. थिंगासोर NOC मेळोन तेणी PDN घातले. मागीर प्लॅनिंग एंड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीन ती सगळी घरां रेग्युलरायज केल्ली आहा. आनी कितलीशींच आनीक घरां आमी अपील केला लोकांक, स्पेशली कलंगूट कांदोली बागा शिकेरे, की जी तुमची घरां आहा रेजिडेन्शियल हावजीस ती तुमी CRZान घालची आनी मागीर आमचेय कडेन घालची. आनी आतां जेन्ना आमी लँड यूज मॅप करता ती आमचे कडेन तेजो प्लॅन काडून दिवचो. ग्रावंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर कितें आहा पळय तें तेंचें एक्झिस्टींग कितें आयज आहा तें तेणी प्लॅन काडून आमकां दिवचो. आमी ते लँड यूज मॅपान ती रिफ्लेक्ट करतले की ही घरां एक्झिस्टींग आहा म्हणून. सो इट वील हेल्प द पीपल टू फर्दर रेग्युलरायज बिकॉज तेणी पार्ट कमर्शियल केल्लें आहा. जेन्ना ती आपली घर भाड्याक दिता, फॉरेनरांक दिता, इंडियनांक दिता एज अ गेस्ट हावस, कोणें धाकटुलें हॉटेल बांदलेलें आहा, कोणें टावेर्न बांदलेलें आहा, रेस्टॉरंट, बार, पब, कितलेच भाशेचे बिझनस करता आमचो गोंयचो लोक. सो तेंची सगळ्यांची घरां रेग्युलरायज जावची आनी दे शूड नॉट कम विदीन द दीस ऑफ सो मेनी court matters. We want that amendment, further amendment to CRZ notification, which will bring relief to our inhabitants. जे लोक कोस्टार रावता, आमच्या कोस्टल बेल्टार रावता, तितल्याय लोकांक रिलीफ मेळचो की तेंची आनी पार्ट आपली घरां भाड्याक दिवंक जाता, कसलेय बिझनस करूंक जाता. आमचे कडेन जी येयल्या आनी आमी रेग्युलरायज केल्या ती अबावट 40-50 येयल्यान आमचे वाटेची. कांदोलीम, कलंगूट, शिंकेरीम, बागा 2-3,000 फॉर्म्स. सो आतां फेस्टीव सीजन आसल्या कारणान कितलेच लोक येवन आमचे कडेन टायम मागला. सो वी वील एक्सटेंड द टायम फॉर अनदर 1 month. आनी खाली एप्लाय करपाक जाय आनी रेजिडेन्शियल हावजीस रेग्युलरायज जाता. कितें कोणाचे कमर्शियल आहा दोज आर केप्ट ऑन होल्ड बाय CRZ फॉर क्लॅरिफिकेशन फ्रॉम सेंट्रल मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट. आनी सगळ्यांनी आपले प्लॅन काडून आमकां दिवचे तेन्ना सगळ्यांचे प्लॅनार घरां येतली.